दाजीबाबा आयज डब्ल्यू आर डी आनी म्युनिसिपालिटीचें मी जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें आसा. हांगा एक इशू आसा की लो लायिंग एरिया जाल्ल्यान फ्लडींग जाता पावसान. सो कितें उपाय तुमी चिंतला जावं कितें डिस्कशन जाल्लें आसा? सगळ्यांत पयलीं म्हाका इतलें दिसता की ह्या फाटी पावसूय इतलो पडत आसा, म्हणजे एक्सेस उदक सगळ्या कडेन जायत आसा. त्या रिजन न्ही, तें आसलें पसून जाल्यार आमच्यो सिस्टम मातश्यो सारक्यो आसपाक दिसता. पुणून जेन्ना पसून हांवें हें केलां, म्हणजे तुवें पयलें की ह्या सिटी भितर खंयच बुडून वचना, पूण ही एकूच एरिया लो लायिंग आसा. सो लो लायिंग आशिल्ल्या कारणान हांगा चड उदक भरपाचे चान्सीस आसता. आनी हें भरता केन्ना? जेन्ना पळय एक तर पावस भोग्यांनी पडटा, आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हायटायड आसता, म्हणजे उदक भायर पंप हें वचना, हायटायड आशिल्ल्या कारणान तें उदक वचना, तेन्ना हांगा उदक भरता. आनी हें भरून हो एक पार्ट जालो. आज आमी हांगा लास्ट टायम पसून आयिल्ले, आमी हो रस्तो रेस करपाचो आमी टेंडरूय जालो. आनी हांगा मदीं आमी कलवट घेता. हे सगळे कलवट जे आसा पळय न्ही, 30-40 वर्सां कोणें लक्षूय दिवं ना आनी कोणें करूंक ना. इनफॅक्ट आमच्या वास्कोन भितर एक मेस्ता वाड्याचो नल्लो सोडला जाल्यार एकूय नल्ला पसून ना. सो ते आमी सगळे प्रपोज केल्या आनी ते आपल्या आपल्या हातून 6 महिन्यांनी 1 वर्सा भितर ते कंप्लीट जातले. पूण हे जे कलवट्स आसा, तातूंत पयले हांगच्यान उदक येता, ते पासार जावन हांगा येवपाक जाय. ते पयलीं म्हणलें हांगच्यान स्लो येता, सो हो कलवट पयलो बांदपाक जाय. सो हाजो आतां टेंडर जालो, सो हो कलवट जातलो. फुडें थंय गेले की हाजे कडेन रावंड हें केला, ड्रेनेज केल्या, ते रावंड गेले की ते उदक आनी स्लो वता. सो आमी आतां जेन्ना स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदतले तेन्ना तो कलवट आमी मदल्यान घेतले. उदकाक कशें आसता, तूं जितलो घुंवून वता तितलें स्लो वता. सो उदकाक आमी तो स्ट्रेट मदल्यान आमी कलवट सांगला. सो तो एक पार्ट जालो. आनी मांगरांजून देंवता आसतना दोनी तळ्या मदीं जो रस्तो आसा ताजे मदीं 4 कलवट आसा. हे सगळे कलवट हे ब्लॉक जाले. हे ब्लॉक जाले म्हणजे पयलीं पसून आतां तांकां मॅन्युअली तुमी कितेंय केलें जाल्यार ते काडूंक आमी शकना. सो तांकां ते नवेच कलवट, बॉक्स टायप कलवट आमी प्रपोज केले, रोड वायडनींग केल्या, तेन्ना ते सगळो हो प्रॉब्लेम कमी जातलो. म्हणजे लो लायिंग एरियान आशिल्ल्या कारणान आमी हो प्रॉब्लेम वर्सान वर्स एका तरी दुसऱ्या वर्सा जावंक शकता. पूण दुसऱ्या वर्सा असो प्रॉब्लेम जावचो न्ही, नाजाल्यार जालो जाल्यार कमी प्रमाणांत जावचो, हाज्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करता. आनी म्हाका दिसता हाजो टेंडर जालो, पूण आमी सायमल्टेनियसली केले जाल्यार चड बरें जातलें. आतां एसेंब्ली चालू आसा आनी एसेंब्लीच्या टायमार हांव सीएमाकूय बी सांगतलो की तो मांगरांतलो रोड आसा, तो रोड वायडनींग आनी कलवट आमकां इमिडियटली दी, म्हणजे एटलीस्ट हांचें उदक ड्रेन जावनी. सो आमी लास्ट टायम सगळे तुमी पळयलां की आज मांयमोळ्यां जें तळें आसा ताची होल्डींग कॅपेसिटी वाडल्या, म्हणजे तें सारकें तळेंचें जालां. सो आमचें उदक वता तें थंय सांठून उरता. हांगा हें पॅक केल्ल्या कारणान हांगा पळय सांठतालें उदक, तें एक तर काबार जालें. ताज्या खातीर हांगाय तोय एक रिजन आसा. आनी स्वतंत्र भात तोय एक रिजन आसा, थंय ब्लॉक जाता पळय. तर ह्या कारणा खातीर म्हणजे हें तळें बंद जालें. आतां बंद जालें तें बंद जालें, ताका आमी हें करूंक शकता. पूण तातूंतल्यान वाट कशी काडप, ती मदलो कलवट घेतलो की तो जातलो. सो हांगच्यान होल्डींग कॅपेसिटी आसा पळय. आतां आमी काल हांव मिनिस्ट्रा कडेन उलोवन फालच्यान हांगा काम स्टार्ट करता. हें फस्ट टायम आमी इतले वर्सांनी हांगाय स्टार्ट करता. म्हणजे हाजें कितें जातलें, होल्डींग कॅपेसिटी वाडटली आनी कांय ना. म्हणजे जितलें उदक येता पळय तें लोकांच्या घरांनी वचचें परस नाल्यार आनी खंय वचचें परस, हाजें होल्डींग कॅपेसिटी वाडटली. त्या कारणान इल्लें कमी फ्लडींग जातलें. डिसिल्टींग डिसिल्टींग आतां हांगाय स्टार्ट करता फाल्यां परवा भितर. आज इंजिनियर्स आयले आमचे सगळे,
कॉन्ट्रॅक्टरूय आला, म्हणजे इमिजिएट ऑन प्रायोरिटी घेऊन खातीर मिनिस्टरान काल सांगले, आम्ही रिक्वेस्ट करतो की सो हाजी होल्डिंग कॅपॅसिटी वाढतली, हो नल्ला जातलो आणि ते तीन नल्ला जातले. सो डेफिनेटली बाय नेक्स्ट इयर जो पाऊस असतो, हा एश्युअर करना ह्या एरियात, बाकीच्या एरियात फ्लडिंग जावचंच ना, आम्ही तिथलो प्रयत्न आम्ही सगळं करता, पण या एरियात कमीतल्या कमी फ्लडिंग कसे जावचे हे आम्ही चित्ता. आमकाय ज्यांना कोणाच्या घरात वाय उदक वता आणि त्यांना ते रावपा मिळणं, त्यांना आणि काय सोयऱ्याचेर भाड्यानं रावचे पडतं, त्यांना आमकाय वाईट दिसतं. पण हे प्रॉब्लेम जे असा, हे 30-40 वर्षां असेच जायत आयिल्ले असा, आणि तातूंत भितर एग्रेवेट कित्या खातीर जाला, ही लो लायिंग एरिया आशिल्ल्या कारणान टायड वयर सरली, की ते उदक ऑटोमॅटीक बॅक वचतात, भायर वचना, उदक भायर वचपा जाय दर्यान, ते दर्यान वचनाशिल्ल्या कारणान ते परते हांगा बॅक येतात. सो हांव म्हजी सगळ्यो म्हाका वायट दिसता, म्हणजे ते जे हांगा त्रासान आसा ते थोडे फॅमिलीज, पूण हांव एश्युअर करता की आमच्या सायडींतल्यान आम्ही एकूय गोष्ट जी सोडपा ना, जे आम्ही हे कमी प्रॉब्लेम कमी करपाचो आम्ही एकूय सोल्युशन सोडपा ना. सो त्या खातीरूच यू थिंक हाय टायड ऑल्सो प्लेज अन इम्पॉर्टंट रोल. हाय टायडाच्या टायमारूच ते चड, इट इज अ मिक्सचर ऑफ ऑल. पहिले म्हणल्यार ही लो लायिंग एरिया, सेकंडली हाय टायड येतकूच पंपींग हें जाता, आनी तिसरें म्हणल्यार ते आमचे कलवर्ट्स ब्लॉक आसात. नाजाल्यार आमी फस्ट टायम तुमी पळयतले इतले वर्सांनी फूल तळें आमी उस्पिलां, केन्नाच हाजे पयलीं तळें म्हणटा ते कोणें उस्पुनाशिल्लें, ते फक्त एक चॅनल मारताले वाट करपाक, पूण आमी होल्डिंग कॅपॅसिटी चड उरची म्हूण आमी ते तळें मारले, आनी ते तळें होल्डिंग कॅपॅसिटी वाडिल्ल्या कारणान आमकां स्वतंत्र पातळ नाल्यार वास्को खंयच तुमकां बुट्टी येवना, नाल्यार वर्सान वर्स वास्को बुट्टी आसता. सो त्या खातीर म्हाका दिसता की हांव लोकांय कडेन, हांव खरोखरच ह्या एरियांतल्या लोकां कडेन हांव क्षमा मागता की तुमच्या खातीर आमच्या खातीर तुमकां त्रास करचो पडलो, पूण हो त्रास हो पयलींसान चालू आशिल्लो त्रास, कोणें सपोज पयलीं इल्लें इल्लें लक्ष दिल्लें जाल्यार म्हाका दिसता इल्लो कमी करपाक आमी शकताले, पूण आतांय बी आमी तांकां आमच्या लोकांक आमी सोडचेच ना. हांव इतलें ठामपणे सांगूंक शकता की नेक्स्ट हाज्या पर्यंत हो कलवट बांदून जातलो, ते चारूय कलवट बांदून जातले, आनी तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जाल्यार मदल्यान तोय कलवट जातलो. हे इतले करून पसून आमी ओगी बसुना, आमी रेल्वेक पसून सांगला की जो कलवट थंय आसा ताज्या सायडीन आनी एक कलवट आमकां बांदून दिवपाक जाय, आनी रेल्वेनूय तें काम हातान घेतलां, सो तेंय जातलें. सो इतलें करून म्हाका दिसता प्रॉब्लेम मिनिमायज जावपाक जाय, मिनिमायज. लो लायिंग एरिया आशिल्ल्यान आमी इंजिनियरूय कांय करूंक शकना, सपोज तुजें घरूच मातशें लो लायिंग लो लेवलाचेर आसा जाल्यार ताकाय काय, आतां सिटीन तुमी पयशे की खंयच ब्लॉकेज ना, पूण एक घर आसा तें सामकें सकयल आसा, सो तें सकयल्यान आमी ते जो पर्यंत घर वयर येना नाल्यार घर कशें आमकांय मातसो प्रॉब्लेम जाता. सो बाय नेक्स्ट सिजन म्हाका दिसता एटलिस्ट 50% प्रॉब्लेम आमी 100% ट्राय करतात, कित्याक लो लायिंग आशिल्ल्यान आमी कांय सांगूंक शकना, पूण एटलिस्ट 50% प्रॉब्लेम मिनिमायज जातलो. डिसिल्टींग काम हांगा चालू जातलें, हय इमेजले फाल्यां भितर डिसिल्टींग काम ह्या वडान जे आमच्या आमदारान सांगलें हे आतां 40-50 वर्सांनी येतात उदीक, पूण हे आतां ही 4-5 वर्सांनी जास्ती येवपाक लागले, ताका कारण आमदारान सांगलात ते परत परत म्हाका आनी ते रिपीट करपाचें ना. आतां हांगा आमदारेन ट्राय करता म्हटल्यार कित्याक बाबा हो कलवट जो आमी बांदपाचो आहा जे आमी आतां उबे आहा तो आतां ऑलरेडी पास जाला, टेंडर जालो आनी आमी रस्त्याक हायट दिता, आमच्या हितूनसून आमी प्रयत्न करता, कित्याक आमकांय दिसता बाबा हो पयलींचो प्रॉब्लम एका सुटावो तरी खंय तरी मेळपाक जाय, पूण काही कारणा खातीर हो सुटावो आमी ट्राय करतले, पूण जायत जाल्यार देवाचेरूय आहा, कित्याक हीं जीं घरां आहा तीं सगळीं सकयल आहा, रस्त्याक तेंकोन आसा आनी शेतूय तेंकोन आहा. तुमकां सांगलें आमी जें आतां हांवें सांगता तेन्ना पयलीं कशीं आसली 4-5 शेतां आसलीं, ते 4-5 शेतां भितर 3 शेतां आमची ऑलरेडी मातयेन हें केली लँडफील करून जालें, पूण ताका आतां ते उदकाक उदकाक रावपाक कॅपेसिटी ना, म्हूण तें सगळें अवलंबून ही 2 शेतांचेरूच आहा. म्हूण खंय तरी आमी आतां तुमकां आतां सांगला जो कलवट आतां नीव बांदपाचो तान्या हॉटेला कडेन तो रस्तो वायडनींग आहा, थंयसरूय आमी 3-4 कलवट नीव बांदपाचे आहा, कित्याक तो आतां पयलींच्या हाचे 1 मिटराक सकयल आहा, पूण थंयसरूय कितें कांय जाल्यार खंय तरी आमकां एक राहत मेळटली बाबा, आनी कितें तरी जावंक शकता फुडल्या वर्सा जावना, आमकांय दूख दिसता बाबा लोकांच्या घरांनी उदीक वयता, कित्याक पूण 3-4 दीस असो पावस पडला की ताकाय आमी कांय करूं शकता पावसाक, की देवाचेर हें आसा, पूण हांव इतलेंच मागता आमी जाय तितलो प्रयत्न करतले, लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो, आनी तुमचे कडेन कितें सजेशन आसा, लोकां कडेन कितें सजेशन आसा ह्या एरिया खातीर तेंच्यान दिवचे अक्षर, कित्याक मागीर फुडें आमकां अशें जावपाक ना, आमी केलें आनी आमकां तुमी अशें आयकलेलें अशें जावपाचें, थोड्यांक अशें आसता कित्याक आमी क्लीन केलें तें क्लीन करता, थोडे म्हणटा ना हें क्लीन जावना, पूण जितलें जाता तितलें क्लीन केलें, पूण ह्या खातीर आमी ह्या फावटी ह्या शेतान पासून आमी डिसिल्टींग करपाक आपयलां, पूण आतां फाल्यांसून WRD हांगासर डिसिल्टींग करतले, पळय आमचो प्रयत्न आसतलो जाता तितलें आमी काम करपाचें आहा, आनी दिसता बाबा फुडल्या टायम तरी जावंक जायना, कित्याक तुमकां खबर आहा प्रोसेस कसो आसता तो गोवोरमेंटाचो प्रोसेसाक टायम लागता,
पण पहिली किती असा पहिली जे कोण येले आणि येऊन गेले आमदार त्यांच्यानी काहीच पुढाकार घेऊ ना म्हणून ती हालत आमकार घेऊन पडते. आमकार कशा गोष्टी सगळे एबीसीडी सुरू करून पडल्या आणि काहीच नसलेलं म्हणून आमच्या आमदारांनी इनिशिएटिव्ह घेतला. या फुडल्या टायमांक जे फुडल्या एका पावस त्यांना पडतो त्यांना दिसता बाबा काहीतरी कमी पण जातले पावसाचे उदकाचे कसं ते उलयतो. डिस्कशन झालेलं आसा आमदारा बरोबर आणि एम एल ए बरोबर चेअरपर्सना बरोबर किती डिस्कशन झालेलं आसा आणि किती सुटावं काढलं काढा सुटावं म्हणजे त्यांनी सांगला मेजर हांगा होल्डिंग कॅपॅसिटी वाढवपाक ही साईड माझी डिसिल्ट करून क्लीन करपाक होल्डिंग कॅपॅसिटी वाढतली आणि ॲट द सेम टाईम ते रस्त्याचे कलवर्ट्स मासे बांधून ते उदक फ्लो वाढतले तर उदकही सामखी चढ पडला आणि सामखी लो लाईंग एरिया ताका कोणूच म्हणजे असे हेल्प करू शकना. दिस नॅचरल फेनॉमेन आता उदक जर इतकं डाऊनपोर झालं फ्लडिंग असे म्हणू शकना आता दिस इज जे हार्डली 6 to 7 इंचीस वॉटर इज देअर आणि विच इज इन सामखे लो लाईंग एरिया. आता उदक जर हांगा रोड हाईट वाढली जाल्यार मासे हे जातलं इतलेंच बाकीचे आणि क्लॉगिंग किंवा हे ना डिसिल्टिंग चालू करपाचे. हा डिसिल्टिंग हे आपल्या एरियाक डिसिल्टिंग करून ते होल्डिंग कॅपॅसिटी वाढयतले म्हणजे तिथले आणि उदक मात्र देवतले न्ही बेगीन फास्ट. थँक्यू.